पळयात, एक फामील आसली जाणी तांच्या पयल्या पुताक खूब बरेपण दाखयलें, पूण वर्साच्या वर्सा ताच्या बर्थडे दीस ती एक ताचो फोटो काडटाली आनी एका आल्बमान घालून दवरताली. वो भुरगो वाडत गेलो आनी ताचो वर्साच्या वर्सा ताका ती पळयताली आनी शेकीन तो म्हातारो जालो. आनी हे सगळे फोटो ताचें रूप कशें बदलत गेलें तें आमकां दिसता, सगळ्या जाणांक दिसतालें तें. पूण तोच भायलो आकार ताचो बदलत गेलो, पूण तो भितरल्यान तोच, पूण तोच वय. पूण ताची कितली वाड जालेली आसा, कितली ताका समजुणी जिविताची घडलेली आसा, कितले ताका आव्हानां दुसरे संकश्ट आयले, तातूंतल्यान तो कितें म्हणून शिकलो, तो तसोच आसा की ताचें जिवीत बदललेलें आसा, ताका आनिकूय जाणवा येयलेली आसा. अशें जावंकूच जाय न्हय, नाजाल्यार तो तसोच आसा जाल्यार तें कोटा. ही तुळना हांव कित्याक कोत्ता, कंपॅरिजन कित्याक कोत्ता, जेन्ना जेजू आयलो तेन्ना जें घडलें ते भाशेन आतांय तेंच घडटा. जेजू हिंग आसा, आमचे मदें आसा, आमचे भितर जियेता आनी आमी सगळीं बरोबर ताची कूड जाता. पूण आमी ते भाशेन आमच्या मनांत हाडटा ना, ती वेगळी हांव वेगळो.